Like, subscribe, and get notified. अब की बार 400 बार फिर एक बार मोदी सरकार ह्या हातूंतल्यान आमी आमच्या उत्तर गोंयची सगळ्यात व्हडली सभा आनी शेवटची सभा मेजर सभेतली अमित भाई शाह यांची सभा फाल्यां 5 वरांचेर आमच्या ह्या म्हापशांतल्या बस स्टँड नवीन बस स्टँडाचेर आमी आयोजीत केल्या. एप्रॉक्सिमेटली 40,000 लोक अपेक्षित आसा. उत्तर गोंयांतले सगळे लोक ह्या सभेक येतले. 6 वरांपर्यंत आमचे अमित भाई शाह हांगासर पावतले आनी सगळ्या लोकांक 5-5:30 पर्यंत येया म्हटलां. सो परत एकदा एक उत्तर गोंयांतूय बी म्हणजे मोदीजीच्या सभे उपरांत नो डावट पुराय गोंयांत वातावरण खूब बरें जालां. बट उत्तर गोंयांतल्या लोकां खातीर दर वर्सा जशी म्हापशांतल्या टॅक्सी स्टँडाचेर सभा जाताली ती ह्या फावटी आमी बस स्टँडाचेर आयोजीत केला. खूब मोठ्या आनी व्हडल्या प्रमाणात लोक उत्तर गोंयांतल्यान सगळ्या मतदारसंघ 20 मतदारसंघांतल्यान भायर सरतात. आमकां खात्री आहा की हे फावटी आमचे श्रीपाद भाऊ नाईक हे 1 लाख प्लस मार्जिनान उत्तर गोंयचो सीट आमी जिखतात. ज्या पद्दतीत नॅशनल लेवला वयले वेगवेगळे इश्यूज घेवन आमी कॅम्पेन करीत आसा त्या ती काँग्रेसी कडेन कांयच मुद्दे ना म्हणून खंयच्या तरी बारीक सारीक मुद्द्यांचेर फक्त आरोप करीत आसा. Watch on Herald TV.